तशेंच मार्गशिर्षातलो दुसरो बेस्तार आणि स्वामी समर्थाच्या सगळ्या भक्तांक एक एक गिफ्ट मेळिल्लें आसा आमच्या सरकारा कडल्यान। आमचे जे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा मोविन गुदिन्हो सर, आमचे KTCचे चेअरमॅन उल्हासवेकर सर, कृतेश गांवकर, कृतेश भाई, आमचे बाकीचे KTCचे सगळे जे स्टाफ आसा तांकां सगळ्यांक परबी, कित्याक ही सेवा खूब तेंपाची लोकांची मागणी आशिल्ली आनी डायरेक्ट बस सगळ्यांकूच जाय आशिल्ली आनी ती आज जाल्या म्हणून आज खरेंच बरें दिसता। आज खूप बरें दिसता की खूप वर्षाची डिमांड आशिल्ली। बाब अमोल हांगा आसत जाल्यार म्हाका खबर ना, MS कॉलेजी कडेन रावता, ताणें खूब आतां परिश्रम घेतलेले आसा, सगळ्यां कडेन कॉन्टॅक्ट करून सगळ्यांक एकठांय हाडून खूब म्हाका तेचें नांव आज उल्लेख करूशें दिसता की ताणें खूब प्रयत्न केलेले आसा, तेचे खूब त्रास घेतलेले आसा हे चालू करपाक आनी हेका साथ दिलेली आसा ते आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आमचे बाब मोविन गुदिन्हो यांच्यांनी, तशेंच आमचे बाब उल्हास तुळेकर यांच्यांनी खूब साथ दिलेली आसा, म्हणून आयज ही सेवा घडून हाडटा। ह्याचे एकूच कारण असलेले की पहिली वास्को ते सोलापूर बस आशिल्ली 7 सुट्टली ती, पण सोलापूर ते अक्कलकोट वचपाक मागीर लोकांक त्रास जातालो कित्याक बस चेंज करची पडटाली। कित्याक हांव 15-16 वर्सां पयलीं हांव ह्या बसीन वतालें, म्हाका खबर आसा कितले त्रास जाताले ते। सो आतां डायरेक्ट अक्कलकोट, कित्याक आयज ब्रेस्तार जशें आतां ताजीबाईन सांगला तशें दत्ताचो वार आयज ब्रेस्तार आसा, दत्ताचो वार आसा, मार्गशिर्षातलो पयलो गुरवार आसा, तेका लागून एक खऱ्यांनी एक बरी गजाल आसा की जे अक्कलकोट श्री स्वामी समर्थ यांचे जे भक्त आसा तांकां आयच्या दिसा ही परबी मेळ्ळेली आसा आनी एक तांकां भेट कशी मेळ्ळेली आसा। आयज हो जे रूट आसलो, ही जी बस आसली वास्को टू अक्कलकोट, हो लॉंग पेंडींग डिमांड आसलो लोकांचो आनी आयच्या दिसाक हो आमच्यान स्टार्ट जाता म्हणटा हांव खरेंच वास्कोकारांनी ह्याची सेवा घेवची, ही बस स्टार्ट जाल्या त्या प्रमाणे। आनी आमी कितलेश्यो बसी हाडल्या, 50 बसी हाडल्या, तातूंतल्या 2 बसी पयलीं आमी वास्कोन घातल्या अक्कलकोट वचपाक, अशेंच आनी बाकीचे कडेन खंय डिमांड आसा थंय आमी घालतले। ताका हांगा बसले आनी दुसऱ्या दिसा डायरेक्ट देवाच्या दर्शनाक ते पावतात आनी त्या खातीर ही एक खूब बरी सोय। जशें सरान सांगलें, हो सरकार जो आसा हो सगळ्यां खातीर आसा आनी सगळ्यांचो विचार करून हें करतात। सरान जशें सांगलें एक्सपोजिशनाक आमी 30 गाडयो दिला, हाजे पयलीं EV गाडयो खूब आमी सरकारान हाडिल्ल्यो आसा मोविन सराच्या प्रयत्नान, आनी हाजेय फुडें म्हाका दिसता 100 ते 150 गाडयो आनी प्रपोजल मोविन सरान काडला आनी हातून दाखयता कितें की सरकार सामान्य जनतेची चिंता करपी सरकार आसा। आतां ह्यो 50 गाडयो आयल्या म्हणजे खंय खंय डिमांड आसा जाल्यार खंय शॉर्टफॉल आसा, खंय लोकांक पावना, गांवांनी खंय खंय पावना, तो चेअरमॅन आनी बाकीचे डिपार्टमेंट घालतले। बस आमकां डायरेक्ट जाय म्हूण कितलेशे वर्सां लोक म्हणजे तेंची मागणी आसली, कोण मुखार सरले, कोण प्रायवेट वालो मुखार सरना, कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन मुखार सरले, म्हणून आज वास्को टू अक्कलकोट ही बस आज आमी लॉन्च करता। म्हाजे बरोबर आमदारूय आसा, बाब दाजी सालकर, बाब उल्हास तुळेकर, दुसरे आमदार आनी चेअरमॅन KTCचे आसा, बाब खोर्जुयेकर MD आसा, बाकी डायरेक्टर आसा, बाकी सगळे जाण कावन्सिलर आसा, बाकी सगळे आहा। कित्याक हे असले काम जेन्ना करता म्हाका दिसता दाखोवन दिता खरें हो सरकार काम करता म्हणून। आतां तें उलयतना म्हाका फुडलेंय सांगपाक जाय, एरकोडेनूय आमची लोकांची मागणी आसा आनी एक म्हणल्यार वेलंकनी वचपाक बस जाय म्हणटा ती KTC आमकां बस जाय, थोडे लोक म्हणटा अवश्य हेंय आमी करून दिया, कितें करुया नाका, हिंगाय आमी एक बस घालया म्हणजे सगळे लोकांक पावता तशें भावने प्रमाणे लोकांक बसीचो सुविधा जी मेळपा जाय ती आमी करून दिवया। फाल्यां कोणी म्हणटले एकदां म्हाका याद आसा, हांवूय ते युवक काँग्रेसान तेन्ना आसतना हांव तिरुपती गेल्लो, बसीनूच गेल्लो, थिंगा सुद्दां जाय जाल्यार म्हणजे जाता तशें आमी घालया, म्हणजे हुंय लोकांची जास्त भावना आसा, लोकांक खरें गरज आहा आनी दुसरो ट्रान्सपोर्ट सारकें कनेक्शन मेळना तें आमी करपा जाय आनी तेन्ना कदंबा केन्ना हे बाबतींत फाटीं उरपाक। खूब बरें दिसता की आमची बस आयजूच सकाळी रेडी जावन येयली आनी आयजूच तेजें रजिस्ट्रेशन जालें आनी इमिजिएट आमच्या सराक फोन मारलो की अशें जालें, तो म्हणपाक लागलो आयजूच करुया, कित्याक डिले करुया नाका म्हणून। सरान सांगलें आपूण 5:30 येता, सगळी तयारी कर म्हणून। त्या प्रमाणे सगळी वेवस्थेत जाल्ले कडेन आनी वास्को लोकांची एक डिमांड आसलेलो की ही बस आमची अक्कलकोट वचपा जाय म्हणून, त्या प्रमाणे लोकांचो डिमांड आहा त्या प्रमाणे आयज सुरू केल्ली कडेन आहा। आनी आतां आमच्या मोविन सरान सांगल्या प्रमाणे बाकी कडेन सुद्दां जर अश्यो जर लोकांचो डिमांड आसा आमी ते अवश्य जावं वेलंकनी म्हूण आनी खंयच्या जाल्यार आमी अवश्य ते घालतले आनी